नमस्कार. चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन प्रोड्युसर डायरेक्टर जॉबिन फर्नांडीस आणि ही कार्यावळीचो होस्ट हांव प्रदीप नायक तुमकां सगल्यांक मना काळजांतल्यान येवकार दिता. मोगाच्यानो आमचे जायते तियात्रीस भावुतात तियात्राचो पालक वयर हाडूंक, तियात्र वयर हाडूंक आनी आमकां बरें तें दिवंक, बरी कातारां दिवंक, बरी कॉमेडी दिवंक आनी बरी स्टोरी दिवंक. हेच भशेन आयज आमी सावड्ड्या गांवांत आसात. आमच्या तुमच्या सगळ्यांच्या मोगाचो एक रायटर, प्रोड्युसर, डायरेक्टर, सिंगर, कंपोजर आमच्या सांगाताक आसा. न्हय दुसरो कोण तर हॉर्टेन्सियो पेरेरा. Ami teatris, zaites kotão sacrifício. Ami teatris, palkar kam kotão radis. Ami teatris, mola de gam são wag songit. Ami teatris, kokli mogi aminis. Viva Goa, viva teatris. हॉटेन्सियो बाब, तुका चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन दिल से येवकार. आणि हांव तुमकां दिल से काळजांतल्यान तुमकां देव बरें करून म्हणटा, कारण तुमी म्हाका एक संदी दिली. तुमच्या मुखार म्हजी कितेंय मनान कितें आसा तें सांगोंक तुमी म्हाका संदी दिली म्हणून देव बरें करून तुका आनी तुमच्या चॅनलाक. तुका पालकाची आवड कशी जाली आनी तूं पालकार पयलो केन्ना पावलो? भुरगेपणांतल्यान म्हाका खूब आवड आसली. इस्कॉलान शिकता आसतना? हय, इस्कॉलान शिकतना आसतना हांव 7क आसतना म्हाका रेमी कुलासाची घोडकान जुलियत तिणें एक 1 एक्ट प्ले कॉम्पिटिशन आसतालें इस्कॉलाच्या काळार. तेन्ना म्हाका हिरोचो रोल दिल्लो. तेणें आमी 7थाक आनी हिंदुवांची प्ले ती. आनी म्हाका अजून एक डायलॉग तिची उगडास आसा जे त्या काळार हांव ही डायलॉग म्हणटालो, कारण हांव बापायचो पूत आनी तो बापूय सदांच चिंततालो की व्हडलें चिंततालो की बामण सगल्यो जाती मानतालो. तेन्ना हांव ताका म्हणटालो, बाप्पा आयज काळ खंय पावला, शाणू बाब एक मिनेर म्हणूनच तो 1 लाख 2 लाख उंड दिवपाक शकता. अशी कितल्योशो गरीब चलयो ह्या उंड्या खातीर अडचणूत वायट जावंक पावल्यात. बाप्पा हें सगळें बंद करपा आमच्याच हातान आसा बाप्पा. ही आतां 7वेक हांव आसतना ते काळार ही डायलॉग म्हजी. मागीर तियात्राचे प्रोफेशनल पालका तूं केन्ना आनी मागीर तिणें म्हाका आपल्या घरकाराक म्हजो शेजारी तो रेमी कुलासाकूय सांगलें, हो भुरगो बरो आहा. आनी तो म्हणलो, बाबा तूं आतां इस्कॉल शिक पयलो आनी तुजें जाल्या उपरांत मागीर तूं आपल्याक मेळ. तेन्ना मागीर हांवें म्हटलें ओके चल. शिकलो हांव कॉलेजीनय कॉमेडी करतालो. इस्कॉल आमचे कॉमेडीची आमची तियात्र कॉम्पिटिशन आसतालें थिंगा कॉलेजीन. त्या काळार ल्हानशे ते भुरगे सगळे हांवूय करतालो. तेन्ना म्हाका एक उमेद कशी आयली आनी मागीर कॉलेज काबार करून हांव बोमाय गेल्लो. तेन्ना म्हाका आमचो प्रेम कुमार मेवलो, झांसीत वाज मेवलो आनी हे म्हज्या गांव भावान तांकां वळख करून दिली, हो आपलो शेजारी बरो कांतोरीस म्हणून. तेन्ना म्हाका झांसीत वाजान एक चान्स दिलो आपल्या तियात्रान फकत कांतार करूं. तेन्ना म्हाका दिसलें अरे प्रोफेशनल तियात्रान पावलो हांव. आनी भुरगीं हिंगा गोंयान आसतना हांवें जायते तियात्र केल्यात. म्हणजे ल्हानशे चडशे जॅज फेर्नांडीस केपेचो तेज्या तियात्रान हांव आसतालो. मागीर आमचो कारवाल्यो म्हणून शेवटचा एकच प्याला निमणो एकूच पेलो ह्या तियात्रान हांवूय आसलेलो. पयलेच फावटी मायक मेहता हो एक बऱ्यांतलो बरो एक्टर, तोवूय त्या तियात्रान आसलेलो. तेन्ना म्हाका दिसलें बाबा हे व्हडल्या तियात्रिस्तां बरोबर हांव एक्टींग करता, म्हज्या लागीं जातलें. आनी म्हाका उमेद. आनी त्या उपरांत हांवें जायते तियात्र बरयले कॉम्पिटिशनाक. सांवड्डेचे सगळे वाड्या कॉम्पिटिशन जातालें. 5 वर्सां सेगीत 5 वर्सां हांवें बेस्ट रायटर, बेस्ट एक्टर एवॉर्ड घेतले. मागीर 6 वर्सांतल्यान मागीर हांव प्रोफेशनल म्हणून जायते जाणांनी आडकूड हाडली आनी सारकें त्या भुरग्यांचे ते म्हणलें आतां हो प्रोफेशनल पावला ताका आमी घेवचें न्हू.
मागीर तेन्ना ताणें 5 वर्सां एवॉर्ड घेतल्या उपरांत मागीर कॉम्पिटिशनाक हांव वचोंक ना, बंद केलें हांवें. अर्थेश बाब, तूं जायत्या मालगोड्या तियात्रिस्टां सांगाताक आदल्या आमच्या वावुरला तुवें जायत्यो भुमिका केल्या. तुवें नांवां सांगलें ते भाशेन बरीच वळेरी आसा. तर तांचे बरोबरचो तुजो अनुभव कितें आनी कसो आसलो? खरेंच म्हाका आयज पर्यंत उगडास येता हे आमचे आदले तियात्रिस्ट बरयणार डायरेक्टर आनी खंयचोच डायरेक्टर तेका हांवें तियेत्र न्हेसोनासतना सोडूंक ना. जावं बॉयर, जासीत, रेमी, आल्वारीस, प्रेम कुमार, बाब पिटर, मागीर आमचो मेलोडी किंग, सगळ्यांच्या तियात्रान हांव न्हेसलां. हय. आनी प्रेम कुमाराच्या तियात्रान पर्यंत हांवें हिरोचो रोल केला. मागीर आल्वारिसाच्या तियात्रान हांवें हिरोचो रोल केला. आनी त्या काळार ती हिरोईन कोण ती बेटी फन्स, मागीर एक शेरॉन, ती त्या काळार हिरोईन तेंच्या वांगडा हांवें केला. मागीर कोणें तरी म्हाका एक्टर पावना म्हणून, कॉमेडियन पावना म्हणून म्हाका कॉमेडी रोल दिलो तेणी. आनी तो बरो जालो म्हणून मागीर तेंच्या म्हणून अरे हो भुरगो बरी कॉमेडी करता. मागीर तेणें म्हाका कॉमेडीन हितून घालो. हय, हिरो आलो. पूण म्हाका न्हू सारकें सांगचें म्हटल्यार आयज हांव जायती कॉमेडी करून लोकांक हांसयता, पूण कोणाक खबर ना की जेन्ना हांव एक सेंटिमेंटल रोल करता न्हू, दोळ्यांतल्यान दुकां येवंकूच जाय. हांव वेता हो तियेत्र हांवें बरयलोलो कॉम्पिटिशनान, तितून हांव एक सेंटिमेंटल रोल करतालो आनी निमणे एंडिंगाक म्हज्या दोळ्यांतल्यान दुकां येतालीं, कित्याक तो रोलूच तसो आसलोलो. आनी म्हाका दिसना आख्ख्या गोंयान असलो तियात्र कोणें केला, कारण म्हजे एक्टर, सिंगर जावं आमचे म्युजिशियन, मेकअप मॅन, सेटींग, लायटमॅन सगळे सांवडदेचे आसलेले. आनी 22 कांतारां हांवेंच कंपोज करून दिल्लें आमच्या गांवच्या भुरग्यांक. बऱ्यांतलो बरो एक शो, कित्याक म्हाका बरें दिसलें आमच्या गांवच्या भुरग्यांक कितें तरी हांवें दाखयलें. तियेत्र एकाडेमीच्या कॉम्पिटिशनाक गेलोलो हांव वेता. पूण म्हाका एक उमेद आयली कितें तरी करून दवरलें जिवितान. अर्थेश बाब, हे सगळे मालगोडे फामाद तियात्रिस्ट यसीन बाब आसात आनी तो एक वेगळो कॉमेडियन सारकें. आयजूय ताका एक सलाम करता. तेन्ना ताचे बरोबरचो बरो वायट अनुभव वो तियात्रांतले बरे वायट 1-2 अनुभव तूं आमकां सांगशी? जरूर सांगता. कारण हो झांसीत वाज म्हणटा पळय तो एक बऱ्यांतलो बरो कॉमेडियन. असलो कॉमेडियन हांवें पळोवंक ना. देवाचें देणें ताका चड शिकप नासलें, पूण नॅचरल कॉमेडी करतालो. एक फावटी म्हाका उगडास आमी बारेन गेलेले आनी आमची एक सीन आसलेली. तो एक दांड्याचो पुलीस, हांव एक दांड्याचो पुलीस, आनी आमचो इन्स्पेक्टराचो रोल करपी तो आमकां घेवन वेता आनी जो विलेनाचो रोल करता, टार्झन म्हणून ताका नांव घातलेलें, ताका ताणें फारान मारूंक जाय. 1 फारान वो 2 फारान तो मरोंक जाय. त्या दिसाक तेज्या बाबड्याचें कितें जालें, बारेन तान कुयट वेतेले आनी थिंगा आमकां कांय मेळचें ना पिवंक बा. तो दिसाक तेच्या फ्रेंडांनी सगल्यांनी ताका कितें इल्लें सुबेज घातलें आनी तो मातसो ऑन द रॉक्स आसलेलो बोंगा बाबड्याचो. पूण तो आतां फार मारतना खाला पडलो बाबडो. हा करूंक लागलो. आमचो इन्स्पेक्टर अजून मरोंक ना, दोदिऱ्या मोर ढा. तिसरो फार जालो, चवथो फार जालो. आमचो रायटर डायरेक्टर फायलींतल्यान सांगता हातून मोर रे. तो इतले शावणो म्हजो इश्ट जासी तो इतलो बरो कॉमेडियन तो सांगूंक लागलो. ते स्क्रिप्टाचेर ना, पूण ताणें आमच्या साहेबाक सांगलें, साहेब तूं आतां फार मारपाचें बंद कर, कारण तो फाराचेर मरचो ना. एकूच धाडो घालता ताचे तोकलेर आनी ताका जिवेशी मारता म्हणूंक लागलो. तेन्ना आख्ख्या हॉलांतलो लोक आसता सगळे आसांक लागले आनी फादरान तो पड्डो उडयलो आनी अनाउन्समेंट केलें, तुमी सजमात की हो आमचो विलेन आहा तो मेलो अशें म्हणून ताणें ती. तोच म्हाका उगडास उरलो जासीत वाज. नॅचरल तसले आमकां कॉमेडियन मेळचें ना. आनी हांव जेन्ना गार्डनान न्हिदताले आदीं आमी सगळे न्हिदताले म्हणटो तो म्हाका सांगतालो, पळय अर्तेंस तूं शिकलोलो, व्हडलो ग्रॅज्युएट तूं हांगा गार्डनान न्हिदलो, तूं कित्याक कॅरेक्टर पिड्यार करून घेता गार्डनान न्हिदो. तो आपल्या मोटरसायकलीर म्हाका बसयतालो, घरा वतालो, आपल्या मांदूर वतालो आनी दुसऱ्या दिसा चाव बा दिवन सकाळीं उडो म्हाका हाडून पिलार सोडटालो तो आपल्या मोटरसायकलीचेर. इतलो दयाळ काळजाचो आनी नव्या भुरग्यांक तो उत्तेजन दिवपी, बरो एनकरेजमेंट करपी तसलो एक्टर म्हाका मागीर उपरांत मेळोंक ना. चड बऱ्यांतले काळजान साफ ते आदले पळय तियात्र दिसाले केन्ना जायते जाण
प्रेम कुमार, आल्वारीस, झांसीत हे कोण नव्या भुरग्यांक सांगलें तर हांवें इरवा बरो आहा रे एक भुरगो हाडुया ताका ओय हाड ताका इतलें रोखडेंच हांवें सांगलें ओके हाडटले ते ती एक तेंची एक कला देवान दिलेली तांकां ती नव्या भुरग्यांक हाडूंक आनी ही तांचो उडास म्हाका सदांकाल उरतलो म्हाज्या जिवितांत असले आनी आमकां परत मेळचे नात. अतेज बाबा आज तुवें कितले तियात्र बरयल्या आनी कितली कांतारां रचलीं? म्हजी कांतारां सुमार 1200 तरी कांतारां जालीं घोडप आनी इतलेंच न्हू हांव म्हाका दिसता हांव एकलोच तियात्रिस्ट जाणें इंग्लीश कांतारां घडलीं, हिंदी कांतारां घडलीं, कोंकणी कांतारां घडलीं. आयज तरी म्हज्या युट्यूबाचेर वचत 45 युट्यूबाचेर कांतारां मेवतलीं, तातलीं इंग्लीश मेवतलीं, हिंदी मेवतलीं, कोंकणी मेवतलीं आनी 7 आमची कॉमेडी स्किट्स. चड करून हांव म्हजो भाचो नेटो ताच्याच सांगाता चड हांव कॉमेडी करता. तूं एक रायटर, डायरेक्टर, प्रोड्युसर, सिंगर आनी कॉमेडियन ह्यो 5 भुमिका सांबाळटना तुका त्रास जावंक ना? केन्ना जावंक ना कारण म्हाका एक देवान ती आर्त दिलेली. आमी आतां पळयतात जायते दोतोर आसतात ते म्हज्या लागीं जावचे ना, MLA आसात ती कामां म्हज्या लागीं जावचे नात. देवान म्हाका हेच हे कलेचें देणें दिलेलें ते पासून म्हाका एक उमेद आयज पर्यंत म्हाका उमेद आसा. म्हाका थोडे म्हणटा नो एक डायरेक्टर बा घालिनात तियात्रांत पूण म्हाका दूख ना. पूण आयज पर्यंत तो उजो पळय कलेचो आसा भितर तो केन्नाच पावोंक जावचो ना कारण ती एक देवान दिलेलें देणें आनी म्हाका दूख जायना. कसलोय रोल हांव करतालो आदीं आतां फकत हिरो सोडून आतां हांव जाणटो जावन 69 years आय कॅनॉट बिकम अ हिरो नाव बट खुंयचोय जाणटेलोचो जावं कॉमेडियन जावं कॅरेक्टर हांव करूंक तयार आसा. अतेज बाब तूं एक कांतोरीस क्रिस्तांव आनीक कांतारां बरोवपाची तुका एक देणें आसा पूण तूं इंग्लीश आनीक हिंदी ही कांतारां कशी कितें बरोवपाचें तुका सुचलें? हांव SSCक आसतना आमकां एक ऑप्शन आसलेलो तुवें हिंदी घेवपाची ना जाल्यार मॅथ्स. हांव मॅथ्साक सारको वीक आसलेलो म्हणटच क्रिस्तांव मदें हांव एकलोच क्रिस्तांव SSC बोर्डाक हिंदी घेवंक तो सब्जेक्ट हांवें घेतलेलो कारण हांव हिंदी भुरगेपणांतल्यान बरो आसलेलो. हांव भुरगेपणार हांव मराठी शिकलेलो. उपरांत मागीर ते पुर्तुगेज आयले आनी आमकां पुर्तुगेजाक घातले. मागीर उपरांत ते पुर्तुगेज वेतोच म्हाका इंग्लीश शिकचें पडलें म्हणटच ह्यो भास म्हाका येताल्यो. हिंदी म्हणटू हांव आयज पर्यंत बरो आहा हिंदीक त्या पासून हिंदी कांतारां घडपाक जावं इंग्लीश म्हणटू म्हजी एक कॉलेजीन आसतना म्हाका बेस्ट पोएट म्हणून एवॉर्ड दिलोलो आनी ती पोएट्री म्हाका खबर आसा A to Z सगल्या चेडवांची नांवां असली म्हाका दिसना आख्या संवसाराक कोणें बरयल्या असली पोएट्री आनी चेडवां सगळीं A to Z पळय हांवें नांवां घेतल्यात तेजेर रायमींग करून हांवें ती पोएट्री केलेली ऑल गोवा इंटर कॉलेजिएट कॉम्पिटिशनांत आनी म्हाका फर्स्ट प्रायज मेळ्ळो. उपरांत ताका हांवें ट्यून घातलो आनी बापायचे त्याग एक कॅसेटीर ते हांवें कांतार म्हटलेलें आनी थोड्या दिसांनी हांव घालतलो. आतां हांव जाणटो जाला पूण हांव एक नव्या भुरग्याक ते लवर सॉंग न्हू तें भुरग्याक घालून तें कांतार हांव करतलो. आपलो कुडचुरेचो तियात्र ते कला अकादमी कॉम्पिटिशनाक घालून एक वेगळो रेकॉर्ड केला. तो म्हणजे सगळीं कांतारां तुवें बरयलीं. तुजे सगळे गांव भाव कुडचुरेचेच गांव भाव तातूंत एक्टींग करताले, सिंगींग करताले, स्टेज मॅनेजर तुजो आसलो, सेटींग तुजें आसलें, म्युजिशियन तुजें आसलें. सगळी टीम एकठांय करपाचें तुका कशें कितें सुचलें आनी एक टीम पावोवपा मेरेन तुका कशें कितें अनुभव कसो कितें आसलो तुजो? म्हाका म्हजो भाचो नेटो कॉमेडियन नेटो तेची घोरकान एक बरी ऑर्गनिस्ट हय जायते कोयरान बा वाजयतात तांकां हांव मेवलो. आतां म्हटलें म्हजी एक अशी आयडिया आहा म्हजी सीन अशी आहा म्हणटच तिवूय तयार जाली ना मामा आमी करुया आनी आमच्या गांवांतल्या सगल्यांक मेवलो तियात्रिस्तांक नवे तियात्रिस्ट पर्यंत आनी ते म्हणलो ना करुया आमी एक अशें दाखोवया आमच्या आख्या गोंयकारांक की एक गांव आहा कुडशें गांवचो ताका एक टॅलंट आहा एक लोकां देवान दिलेलें देणें आहा ते आमी लोकां फुड्यान सगळे दवरुया आमचेच गांवचे. ते पासून ते म्हज्या मनान जालें आनी सगल्यांनी म्हाका बरो सहकार दिलो आनी हो तियात्र हांव करूंक पावलो. तुज्या फिल्माच्या वावरा विशीं आमकां सांगशी? फिल्माचे वावरा विशीं म्हणजे हांव जायत्या फिल्मांनी एक्टींग केलां
पूण आयज पर्यंत हांवें फिल्म करूंक ना. ना एक्टिंगाची हय एक्टींग हांवें जायते अनुभव कसो कितें हय तितून म्हाका कितें जाता ते तियात्र तुका कितें एक पावटी पालकार आयलो कांतार म्हटलें ओ एक्टींग केलें चुकलो काबार लोकांचे नदरे मुखार तूं काबार. पिक्चरान एक्टींग करूंक सारकें सोंपें कित्याक कितले फावटी तूं चुकलो समज तुका ते तीच डायलॉग परत घेवंक तुका एक संदी आसा एक चान्स आसा. पूण तियात्रांनी ना तियात्रांनी फिल्मा मदीं हांव न्हू 33 जावं ते मराठी जावं हिंदी जावं कोंकणी जावं हांव बरो वयर दवरतां कारण ते लोकांचे मुखार बाय हार्ट करून ती डायलॉग म्हणोंक वो कांतारा म्हणोंक तितलें सोंपें न्हय तें चुकलो जाल्यार त्याच वेळार तूं काबार जाता. तुजो यूट्यूब चॅनल कसो कितें चलता तेच बाब हां देवाचे कृपेन यूट्यूब एकदम बरो चलता. पूण म्हाका एकूच दूख भोगता कितें हांव म्हजी पळय कांतारां आसात न्हू सगळीं एक मॅसेज दिवपाची म्हणजे आमी पाय मायक सांडूंक फावना असली बऱ्यांतल्यो बऱ्यो मॅसेज्यो आनी हे कोण मानतात म्हजीं कांतारां जावं टॉपमोस्ट बरे शिकलेले जाणार आसात शिकलेले ते म्हणटा हॉर्तेंस बाब तुजो असलो आनी कंपोजर ना इतली बरी पूण सगळ्यांक लेस व्ह्यूज येताय पळय ते म्हाका सारकेंच काळजान तान सांगता कारण आतां लोकांक न्हू कोणाक तूं एक मिनिस्टराक टासलो जाल्यार तुका 60-70,000 व्ह्यूज येतात. लोक खुशाल मिनिस्टराक टासलो म्हणून म्हाका ते म्हाका कोणें 5 करोड पर्यंत दिल्यार हांव मिनिस्टरांक टासपाचें थंय ना म्हाका जाय कित्याक हांव फाल्यां मरोन 100 वर्सां उपरांत पर्यंत म्हाका इतली गॅरंटी आसा की म्हजी कांतारां फुडली पिळगी आयकतली आनी म्हणटले हा कांताराक बरी मॅसेज आसा मरे. पूण जी तूं कांतारां आतां म्हणटा जावं काब्राला वयर खंयच्या दुसरे MLA वयर ते आनीक 100 वर्सांनी लोक म्हणटले ओ कोण रे ताका आमी वळखोच नात. सो ती कांतारां काबार तसली कांतारां हांव पिरियडीक कांतारां हय ते पिरियडीक त्या वेळार ते पासत हांव सगळ्या भुरग्यांक लागीं आतांच्या नव्या भुरग्यांक पळयलो हांवें सगळे तितून चड व्ह्यूज मेळटात म्हणून हीच कांतारां पॉलिटिकल कांतारांच म्हणून येतात. आमी तियात्रीस आमी कितें फुडाराक आतां आदलीं कांतारां थंय पळयत आमचे बोयराची जासीत वाज जावं रेमी कुलास आमचो मेलोडी किंग आल्फ्रेडोस तेंची कांतारां न्हू ती मरपाची न्हू आनी 100 वर्सां पर्यंत आयकुपाची आनी असलीं कांतारां कारण आमची कोंकणी भास आमी संवसाराक फागयता आमचे लोनाची पळय कांतारां कितले वर्सां आदलीं म्हटलेलें आयज ताची कांतारां म्हणून ते जायते जाण दुडू जोडटात मजगूय जोडटात कांतोरिस्तूय जोडटात पूण केन्नाची कांतारां पळय उसलीं कांतारां घडोवंक जाय आमी. तुजो फ्युचर प्लॅनिंग कितें आसा तें बाब हां फ्युचर प्लॅनिंग म्हज्या मनान आसा एक 2 फिल्मां करपाची कोंकणी फिल्मां ओके आनी म्हज्या लागीं जायते तियात्र बरयलेले आसात ते तियात्र म्हज्यान ते कन्वर्ट करून फिल्मान करूंक म्हजी एक मान्य आसा कारण हे आतां यूट्यूब जालेल्याक न्हू हेजेर तरी आमचो रूपकार लोकांक दिश्टी पडटा ना जाल्यार तियात्र थोडे जाले तर थोडे म्हणचे जायते आसात आमकां कोण उगडास करिना म्हणटच यूट्यूबाचेर तरी हांव दिश्टी पडटा न्हू. फाटीं हांवें एक आदलें गोंय म्हणून कांतार म्हटलेलें यूट्यूबाचेर सगळे आदीं आमचे कांडां चुन्नां बोरां पिताफळां ती मेवतालीं तेजेर सगळ्यांनी बरें दोतोर बीन आसलेलें तेणें म्हाका बरयलेलें की आमी रडोंक पावले कित्याक भुरगेपणार हें घडटालें आयज हें सगळ्यांक काबार म्हणून असलीं कांतारां कोण घडटा कोण तांकां भुरग्यांक आतांच्या भुरग्यांक असलीं कांतारां नाकात. पूण ती एक म्हजी उमेद आसलेली म्हणून हांवें केली आनी सगळीं कांतारां म्हजी हिस्टोरिकल आसतली मॅसेज आसतली मॅसेजीची कित्याक म्हाका जाय लोकांनी फुडाराक अशें कितें वायट जाता तेजेर हांव कांतार करता. तेच बाब तुज्या दोनूय फिल्मांक आमी बरें यश आवडेतात आनी बेगीनूच ताण ती रूपकार घेवं म्हणून मागता. देव बरें करूं. तुजो आवडीचो सिंगर आनी आवडीचो कलाकार कोण? आवडीचो सिंगर जायते जाण म्हज्या मनान आसात आवडीचे सिंगर कोणाक बेस्ट कोण दिसता? बेस्ट म्हणटोच म्हाका एक म्हजे कॅसेटीर हांवें कांतार म्हटलां आनिसेट ताका एक नो बेज वॉयस आसा बरो देवान ताळो दिलोलो आसा तो घोडे बरो कंपोजर न्हय पूण म्हज्या मतीन न्हू तो सगळ्यां उंच उरता कांताराचे बाबतीन ताचो वॉयस देवान इट इज अ गिफ्ट फ्रॉम गॉड. देवाक जशे परी आमचे आल्फ्रेडोसाक देवान ताळो दिलोलो न्हू तसलो ताळो आनी म्हाका परत आयकोंक मेळोंक ना. ते एक देवाचें देणें ते सगळ्यांकूच देव दिना ते ताळे आनी हो म्हजो आवडीचो म्हणटा तो आनिसेट. आनी एक आतां नवो आयला
आल्दोना बेनी दे आल्दोना म्हणून कांतार म्हणटाना केन्ना म्हाका दिसता बाबा मातशें आल्फीचो कित्याक कारण तो त्याच गांवचो आल्दोनच्या गांवचो तेचे मातसो आल्फ्रेडोजा परी लागता वॉयस पूण एक दोग जाण हे म्हजे चड आवडीचे सिंगर वय आनी एक्टर्स एक्टरा भितर न्हू हांव मानता आमचे आदले म्हणटा आदले एक्टरां भितर न्हू आमचो कन्सेप्शन ट्रियो म्हणटालो पळय तो मागीर आमचो सेबी कुतिनो जो रोज हे आदले आमचे पळय इतले बरे न्हू नॅचरल एक्टिंगा बद्दल आनी कॉमेडियना भितर म्हाका मेवतालो तो एक झांसीत वाज आनी एम्बोयर आमचे भाशेन डिसेंट कॉमेडी झांसीत वाज म्हणटा एक नॅचरल थडाच करून खंयच्या वेळार ताका उतरां येतालीं आनी इतलो बरो कॉमेडी करतालो लोक म्हणटा असलो आमकां नॅचरल कॉमेडियन मेळोंक ना आनी हांव आयज पर्यंत करता नॅचरलच लोक आसूं वो ना आसूं म्हाका ती वल्गेरिटी करून दोळे मोठे केले जीब भायर घातली आनी हें करून एक्टींग करून ते लोकांक हांसोवपाचें वल्गेरिटी करून तें म्हज्या मनान ना कारण आमी आदले तियेत्रिस्ट आमकां अशें आमचे डायरेक्टरांनी केन्ना सांगोंक नासली कॉमेडी करात म्हणून आनी म्हाका जाय आमचो पाल्क बरे भाशेन बरो देसेंतकायेन जशे पळय मराठी हांव मराठी नाटकां जायतीं पळयतां जायतीं नाटकां कारण मराठी नाटकांतले पळय नाटकीच येतात न्हू ते आनी आमकां तर सोर करीत जाल्यार ते खूब वयर उरतात कारण तो म्हाजो एक इश्ट आसा तो म्हाका म्हणटालो आमी एक मराठी नाटक कोत्तलो जाल्यार 6 म्हयने प्रॅक्टीस करतात एकामेकाक सांगतात पळय हिंगा चुकलो हिंगा आनी आमकां दिसलें मरे आतां नाटक आमचें परफेक्ट उपरांत त्यो डेट अनाउन्समेंट करतात ते कितली तेंची चिंतप पळय आमचें न्हू आमी डेट अनाउन्स केले आनी आमी आमचो निमाणो पड्डो पर्यंत केन्ना केन्ना तयार जायना फाल्यां तियेत्र तशें जावंक फावना सगळें परफेक्शन जिवितान न्हू परफेक्शन हांव फुटबॉल खेळटालो हांव बरो फुटबॉल प्लेयर पूण हांव आयज पर्यंत हांव येता जाल्यार आमच्या प्लेयरांक बॉल मारता पळय हांव जाणटो जालां पूण तुमी फकाणां करिनाकात पास करूंक मेवता तेन्ना पास करात इट शूड बी परफेक्शन एनीथींग न्हू जिवितान तूं कितें करता न्हू सिरियस रावंक जाय तुजी बायल बी घरा स्टेजीर तूं आतां एक बायल म्हणून तूं हें मारता तुजीच बायल सजमपाचें तुवें तें सगळें घराचें पर्सनल आनी स्टेज एकट्यान केन्नाच हाडप न्हू तेन्ना तूं एक नॅचरल एक्टर म्हणून लोक तुका मानून घेतात अतेंच बाब आमच्या उल्याक तुवें जाप दिली आनी तूं आमच्या सांगाताक सहभागी जालो आनी डायरेक्ट दिलसे तूं उलयलो त्या पासत चॅनल 8चे सगळे कारभारी तुजे मना काळजांतल्यान उपकारी आनी ही तुका एक ल्हानशीच भेट चॅनल 8ची देव बरें करूं आयज सांगचें म्हटल्यार म्हज्या तोंडाक उतरां येनात हांव खंयचे तरेन तुमचे उपकार हाटूंक तुजे आनी तुमचे दिलसे चॅनलाचे उपकार हाटूंक हें म्हाका सजमना पूण हांव काळजांतल्यान तुमकां म्हजो तूं इंटरव्यू घेवपी बाब प्रदीप तसोच म्हजो इश्ट व्हिडिओ रेकॉर्डिंग करपी जॉयवीन म्हटल्यार बरो उगडास आयलो ताचो पाय एक बऱ्यांतलो बरो तियेत्र वाकाणपी मनीस आनी जेन्ना हांव भुरगेपणार पालकार येतालो हांव गल्फाक गेता तेन्ना म्हाका क्विट जायते फावटी मेवला आनी म्हाका खूब उत्तेजन दितालो बाबा तूं बरें एक्टींग करता तूं कॉमेडी बरी करता तूं कांत्र बरी करता आनी हे जॉन फेर्नांडीस हे म्हज्या इश्टाचे जायतीं वर्सां जालीं म्हाका मेळोंक ना हांव देवा लागीं मागता दोनूय देवान ताका सदांच बरे भलायकेन दवरूं आनी अशेंच उत्तेजन दिवंक नव्या भुरग्यांक नव्या कांतोरिस्तांक नव्या पार्टिसांक कोंकणी पाल्क वयर काडूंक असले आमचे मदें जायते जाण देवान उत्पन्न करूं म्हूण देवा लागीं हांव प्रार्थना करता देव बरें करूं मोगाच्यानो तर वो आसलो आमच्या कुडचोडे गांवचो तुमच्या सगळ्यांच्या मोगाचो एक प्रोड्युसर रायटर डायरेक्टर कॉमेडियन सिंगर आनी कंपोजर ऑथेंसिक अशेंच मालगोडे कलाकार आमचे भेटेक येतले चॅनल 8च्या ह्या डायरेक्ट दिलसे कार्यावळी तेन्ना सुखय नासतना पळयत रावात आनी तुमच्या इश्टा मित्रांक सांगात पळोवंक चॅनल 8चो हो स्पेशल प्रोग्राम डायरेक्ट दिलसे ना तेगे क्वेश्चन बरें लागलें म्हाका खरें रे बेस्ट तो काळ आमी मेळपाना रे केन्ना चिंतून दोळ्यान दुख येता बिफोर नॅचरल रे लायक आय स्वेर म्हाका एक एक्टींग करचो बिकॉज वी हॅव कम थ्रू मराठी हो एक मराठी पळयताय न्हू तेंगे एक्सप्रेशन कितें